ओपेन आमी आतां वयर येयलेले आहा आनी वयर आमी तो फाटल्यान पळय रस्तो पळयता पळय आनी पायपलायनी आहा जी पळय ती बंदराक जें काम सुरवात केलेली WRDन तो तें आहा तशेंच आहा. तेणी तर मिशिनरी तुमी म्हणल्यार तेन्ना डिमांड केले त्या प्रमाणे मिशिनरी हालयलेली आहा. पण हें जें रिइन्स्टेटमेंट आहा तुमी डिमांड करतले की हें रिइन्स्टेटमेंट जावचें आनी जो हें आहा पळय तो हॉट मिक्स आहा तो चालू जावचो म्हणून. तो तुका हेजेर कितें म्हणपाचें जावंक ना पळय तें. पळय हो जो रस्तो आसा मिराबाग टू कश्टीमळ हो एक्चुली सामको वर्स्ट कंडिशन आशिल्लो. तेन्ना आमी जेन्ना हेजो एस्टिमेट केलो सगळें हें केलें हो 2024 हो हेजें इनोग्रेशन जालें की एक सगळ्या हॉट मिक्स घालपाचो. पूण 2024 एक्चुली तो लास्ट इयर जावपाक जाय आशिल्लो 25. पूण कितें जालें आमकां खबर नाशिल्लें ही पायप तितून घालपाची आसा म्हणून. सो तेन्ना 2025 हो जालो ना. हो एक्चुली फूल हॉट मिक्स जावपा आशिल्लो. पूण आमकां कोणें सांगलें की हो कॉन्ट्रॅक्टर रेडी ना म्हणून रस्त्याचो करपाक. पूण मागीर आमकां थोड्या काळा हितूनच्यान एक 2-3 म्हयन्यान कळोन येयलें की हो जो रस्तो आसा करपाचो तो ही पायप घालपा लागून हो होल्ड दवरलो म्हणून. सो मागीर तेणी पोरू रस्तो जालो ना. मागीर ह्या वर्सा हेणी पायपां हांगा WRD इलिगल घालपाचो ट्राय केली. ट्राय करतकीर पळय तेंकां कशें आशिल्लें WRD की कंडिशन कितें आशिल्लें की हो रस्तो वयल्या वयर फोडपाचो ना म्हणून. हो STT मेथड म्हणल्यार कशें हॉरिझॉन्टली भितरल्यान हो फोडपाचो आनी ती पायप घाली ती येवपाचें आशिल्लें. पूण तेणी कितें केलें ते टर्म्स जे आशिल्ले तेणी फॉलो केले ना. तेणी कितें केलें जे 2 हें हाडलें आमचें व्हडली मोकलीन हाडली मशीन हाडलें आनी तेणी वयल्यान हो ब्रेकर घालून हो रस्तो फोडलो. आनी हो रस्तो सामको तुमी पळोवं शकता हांगासरल्यान एक 2 मिटर स्पॅन आसा हो रस्तो सामको काबार केलो. 2 किलोमिटर 2 किलोमिटर सुमार आसा हो आनी हो रस्तो काबार केलो. आनी दुसरें कितें आशिल्लें तेंकां पंचायतीची कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आसा तेंगेली परमिशन बीन तेणी घेवपाक जाय आशिल्ली ही तेणी घेतली ना. अशें करून ही दादागिरी करून हे WRDन हांगा रस्तो आमगेलो डिस्टर्ब केले कडेन फोडले कडेन आसा. तुमी पळोवं शकता ही माती आतां तेंकां सांगलेलें माती मातशी काडा म्हणून हांगा लोक पडटा म्हणून सगळें स्लीप जाता हें जाता. आनी दुसरें म्हळ्यार डस्ट पोल्युशन जाता. हांगा घरां आसा काजू आसा आमच्यो लागपाचें तुमी पळोवं शकता कंडिशन कितें आसा तें सामकें वर्स्ट आसा. रस्त्याय जालेंच कळ्ळें न्ही तुका. सो तेणी हो फोडून हांगा काबार केले कडेन आसा. आनी तेंगेलें कशें आशिल्लें दुसरें तेंगेलें की WRDन हो फोडला कडेन आसा तेणी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली तो परत रिइन्स्टेट करपाचो कित्याक सोलिंग घालून परत हो प्रिमिक्स करून PWD दिवपाचो. मागीर PWDचें काम आशिल्लें हेजेर हॉटमिक्स घालपाचें. हें अशें तेंगेलें सगळें डॉक्युमेंट्स आमी पळयलां. पूण आजून पर्यंत आमी आतां 2 म्हयने जाले तेंकां सांगता WRD तुमचें आतां सद्या एट प्रेजेंट हें काम बंद आसा. आनी आयजच गेलो स्टेटमेंट येयले कडेन आसा कोणालो WRD मिनिस्टराक 2 म्हयने सस्पेंड आसा म्हणून. आनी आमी 2 म्हयने समज रावले आतां काय तेंकां पावसांक रस्तो आमकां करपाक मेळपाना. पावसांत आतां हॉटमिक्स घालपाक मेळपाना. सो WRD कडेन हांव रिक्वेस्ट करता तुमी जी ही अंधाधुंदी हांवें केलें पळय हो रस्तो काबार केला आमचो हांगा सामकें माती तुमी रस्त्यार घातले कडेन आसा. तुमी आतां बेगीच्या बेगीन हो जो कितें आसा तेजें तुमी सोलिंग घालपाक चालू करा आनी हेजेर प्रिमिक्स घालून हो PWD दिवचो. आनी आमी PWDक बी कळयले कडेन आसा अशें सिच्युएशन आसा म्हूण तेंकां लेटर आमी ऑलरेडी केले कडेन आसा PWD कितें आमकां जाता तितले बेगीन हो पावसा पयलीं हो हॉटमिक्स घालून दिवचो म्हणून. तर आतां हेका लागून WRDची जी तेणी चूक केली तर हे चुकीक लागून कितल्या जाणांक त्रास जाता ह्या लोकांक. आतां तुका सांगो हांगासरल्यान हांगा कितले गांव हेजेर हे लायनी आसा आमचे 4-5 हे कश्टी मळ आसा मागीर कश्टी गांव सगळे हो डेली यूज जावपा रोड हो कळ्ळें न्ही. डेली हांगासरल्यान स्कूल बसीस वयता बाकीची आमच्यो कंपनीची हें आसा सगळे लोक होच मेन रोड आसा. हेच रोडाच्यान जाता. पूण आयज तर ते रस्तो पळयलो जाल्यार तेणी WRDन हांगा सामकें नाशाडी केले कडेन आसा. तेंकां आमी तेन्नाच सांगिल्लें की बाबा तुमी करता ते सारकें कायद्यान करा म्हणून. पूण ते तेन्ना आयकले ना. तेन्ना हो जोर जबरदस्तीन हो रस्तो तेणी फोडलो. आनी आतां पळय ते परत हें करचें तेंकां सांगलें जाल्यार तेंचो ते हिंग ना. हांव ही कडेन उलयलो करताच म्हणटा ते. आमी हें घालून दिता म्हणपा लागले सोलिंग घालून ताका प्रिमिक्स घालून दिता म्हणपा लागले. पूण आयज पर्यंत टील डेट तेणी आयज पर्यंत हें काम चालूच केलें ना. आनी तेणी दुसरी माती पळय तेणी माती बी कशी उडयले कडेन आसा माती ते काडिना. हें सगळें दादागिरी जालें दिसना तो आतां WRDची. जून म्हयन्यानाचो पावस पडटलो. पावस पडलो म्हणटच आतां तरी इतले त्रास जाता. पावस पडलो म्हणटच आनी हिंगा सगळें आख्खें फूल रॅप जातलें. सो त्या टायमार मागीर हिंगा हालत कितें जातली तेंच म्हणटा तुका हो रस्तो केन्ना जाल्लो हो पयलीं कच्चा रस्तो आशिल्लो. 2013 हेका आमी हो रस्त्याचें आमी काम केल्लें. काम करून हो प्रिमिक्स केल्लो. 2013 नंतर हेजे हॉटमिक्स म्हणटा केन्ना पडलें ना. केन्ना टेंडर जालें ना. सो लकिली तो 2024 पास जालो. आनी सगळे टेंडर सगळे 4.5 काय 5 कोटी कितें आसता इनोग्रेशन बी सगळें जाले कडेन तुमी पळोवं शकता ते पाटी मारली ती.
आनी अंदू समज तो जायना कित्याक तो मुखार आनी तुमी पळोवपाना हो पूण मातसो बरो आसतलो म्हळ्यार हो बरो न्हू हो सगळे गेले कडेन आहा हेज्यांनी वच कंडिशन मुखार आसा फुडें आहा फुडें आसा तशेंच आमचे भितरले रोड आशिल्ले मिराबागचे इंटरनल रोड बी आसा फोंडल्या रोड आसा दुलबान नगर रोड आसा तेयी ऑटमिक्स जावपा आशिल्ले आतां हेंगे WID लागोन हे सगळे अंधाधुंदी लागोन PWD फाटीं उरले कित्याक तेणी PWD सांगले कडेन आमी पयलीं पायप घालता म्हणून आनी आतां काय हो प्रोजेक्ट मुखार वयतलो तेंय म्हाका खबर ना आमकां तें आनी आमी तो उकार वचपाकूय बी दिवपाचें ना तुमी दिवपाचेच ना न्हू हय तो आतां जाता तितले बेगीन एक्चुअली हेका हॉटमिक्स करपाक जाय Actually जाता तितले बेगीन आतां पळय हो मार्च म्हयनो एप्रील हो लास्ट आसा PWD रेडी आसा करपाक पूण WIDन तांकां परमिशन दिवपा जाय बाबा तुमी आमी बाबा तुमी आपूण घालता हें तुगेलें सोलींग घालता आनी प्रिमिक्स घालून दिता म्हणून पूण तेंचो आजून पर्यंत मुवमेंट ना कळ्ळें तुका म्हळ्यार कशें आसना पळय थंय तेणी खड्ड्याक आमकां थंय हें दिले कडेन आसा थंय तुमी तें ग्रीन रिटर्न दिवन हें केले कडेन आसा फटींगपण केले कडेन आसा तेंगे कामूच चालू जायना प्लस हे पळय आतां रस्त्याचे पळय तेणी कसं पळय आतां पळय गाडी गेली पळय तुमी दुल्लो फूल दुल्लो सो कशें आसा हे WID म्हणटा तें सामकें एक दादागिरीन हें काम हांगा चालू केले कडेन आसा आनी तेणी तेंगेले पळय कर्मां हेका लागून आमी हांगा भोगतात कळ्ळें न्ही सो इतलेंच हांव गोवोरमेंटाक सांगूंक सोदता की PWDक रिक्वेस्ट करता की जाता तितलें तुमी आमी तेंकां ऑफिशियल लेटर केले कडेन आसा रस्त्याक कंडिशन हें सगळें आमी तेंकां सांगले कडेन आसा ते रेडीज आसा तेंगेलें हें कांयच ना फक्त WIDन तेंकां गो हेड म्हणून परत तेंकां रिप्लाय दिवपा जाय तेन्नाच हेजेर ऑटमिक्स जातलो कळ्ळें न्ही